मॉर्निंग कशी आहात सगळीं. मिसा सनबाई येयले आनी आयज जावन मिसा 7 o'clock गेले रिडींग घातलेलें तेका लागून आनी तो 8:15 गेला कित्याक बाय आहलो न्ही आनी रात तो गेम चलतालो. सो पयलेंच म्हणपा लागलो तुजे बारा आनी मागीर येवंक ना गेम चोयता सो टायर्ड जालो मागीर 8:15 गेलो. हांव आमगे नेबर गेली आनी मागीर तुमी सगळीं बरीं आहाय न्हू. ब्लेस संडे. सो ही इयरिंग्स आतां एक परत परत भोत्ताय मिसाक तेशें जालां आनी म्हाका खबर ना तें भोवना आहा म्हूण आतां येवन काडलें चोय आमकां परत भरलें. ओके मागीर मेळया. ओके हो पॅटर्न घालता हांव म्हगे ड्रेसाचो हो स्लीव्स. मागीर मेळया. स्टे ट्यून. या चोय पाफ आनी इन कॉलर इस्कट एम्ब्रास घेयला. तो नाजरे सॉसेजीस घेवन येयला आनी हांव चोय आतां इता टीव्हीक बसला गेम चोवपाक आनी सॉसेज ब्रेड खाता. हांव च्या बा पिलें ब्रेकफास्ट बस जालो आनी आतां हांव मातशें मगे रांदप कोत्ता. रांदप म्हळ्यार पयलीं हांव कपडे धुयता ते नीव आहाय ते वॉश कोत्ता आनी मागीर ही सॉसेजी हांव हें कोत्ता. आयज सॉसेज पुलाव कोत्ता. मागीर मेळया. आमगे रेसिपी केशी जाली ती सांगाय. काल माका पोहा म्हणटाय कितें आडपावीत न्ही तें जाय जाल्यार तें माका पोहा पॅकेट मेळटा आनी त्या पॅकेटान चडशे पयशे पडनाय. पाव कील हेका एकदां 12 रुपीज आसताय पाव कील हेका. हांव तें हें हाडटा पाव किलो हाडटा कित्याक आमगे थोडें थोडें कोण खावपा न्ही तें आनी जायतें जाता सारकें फुलोन येता तें न्हू तेलां फुलोवपाचें. काल म्हाका तें घालूं मेळोंकू ना दाखोवपा तेलां हांवें थोडें घायलें आनी मागीर स्कीप केलो विडियो. हेका लागोन म्हाका प्रॅक्टीसे वचपा जाय आहलें न्हू आनी तितून मोतें येवपा आहलें कोण आमगे ड्रेस व्हरपा तेका लागोन. सो हांवें इल्लें केलें आनी तुमकां दाखयलें आनी कमेंटान सांगाय मागीर केशें जालें तें म्हगेली रेसिपी. मागीर मेळया. ओके स्टे ट्यून. हाय गुड मॉर्निंग केशें आहाय सगळीं. हांव आतां दोतोर येयलां. चोय तेगे ड्रेस चोय बाय लीव युअर हँड आत सोड. आतां हो ड्रेस स्टीच केलो हांवें चोवपा मातशें डिफरंट मातशें गोफा चोय बॅक शो बॅक. ओके ओके वेट टेकिंग फोटो. सॉसेज ब्रेड हाडटे आनी हांवें थंय रेडी केला. चोय कांदो टोमाट ग्रीन चिली आनी सॉसेजीस. आयज हांव सॉसेज पुलाव कोत्ता. लसूण आलें मिरयाकोण कालाफुरा आनी तिकी आनी हो कॅरट. आतां हें कोत्ता. आतां बासमती रायस फुगोवंक घालून दवरल्याय. लावा हें स्टार्ट कोत्ता. आनियन घालता. आनियन घालनी मातशें तितून सॉल्ट घालूंक जाय. सॉल्ट घायलें न्ही सॉल्ट घायलें जाल्यार तो मातशें भाजोन येता बेगीन भाजोन येता. एक म्हळ्यार तोंड बेगीन जाता सॉल्ट घायल्यार. आनियन एन्ड सॉल्ट तेजें बेगीन फ्राय जावन येता. मागीर तो मातशें तांबडो जालो म्हणटरी मागीर टोमॅटो घालता हांव. आनियन भाजोन येयलें म्हणटरी आतां हें घालता टोमॅटो. आतां आतां 2 ग्रीन चिली उडयल्याय एशीच. हांव एशें कोन्न फ्लावर न्हू आख्खेल्यो घाता ग्रीन चिली. आतां थंय सॉसेजीस घायल्याय. सॉसेज घालून मातशें हें दवरता हें कोत्ता धांपिलां.
येथे हांव आतां कॅरेट घालता. कॅरेट आनी ही कोथमीर न्हू मागीर लास्ट घालतलें. आली न्ही आख्खें घायलाय जिंजर हेका लागून तें मागीर तोंडां मागीर काडूं मेळटा न्ही तोंडां पडटा तेन्ना. आनी गार्लीक घायलां गार्लीक आनी कॅरेट हे मातशें जावं दिया. 2-3 सिटी मारल्यार जालो आनी तो मागीर हांव तीन मिक्स करपाचो. घालता मागीर मिक्स करपाचें थोडें घाल मिक्स करपाचें. ओके. आनी इथं ही कोथमीर आहा ती लास्ट घालपाची तेजेर. बरें येयला. आयज संडे सगळीं ही आनी जेवपा आमगे थिंगां. ओके. मागीर मेळया. आतां इल्ली जॅली कोत्ता तेका. हें पॅकीट न्हू जॅली पॅकीट हांवें हाडल्या जायते दीस जाले भागीदारा सावन हाडोतें. त्या पॅकेटा चोयता आनी हें तो हें आहा तें आमगे बाय आहा तें मामा केदोन जॅली कोत्तोलें केदोन जॅली कोत्तोलें. तें मागीर आयज जॅली केलां. चोय 4 हे स्मॉल कंटेनर आनी हितून सगळें जालें रांदून बा. आतां मातशें रेस्ट घेता वयता बेडाचेर बसून. एसी घाता सारक गरमी जाता न्ही. येता तेका बाये सांगिलां जॅली फ्रिजीन दवर म्हूण. शेणी तेक दीस वचो. तो नाजरेत वागूड घेवन येयल्या स्टींग फीश. आतां तेका सांगिलां क्लीन करपा. आतां स्टार्ट केलें तेणी. वागुडे म्हाका जायत हेल्प कोत्ता एशें कोन्न फीश क्लीन करून. तेन तेर हाडा. आतां तेर केदोन कोरपा तो म्हाका खबर ना. पावल जाल्यार रातिको कोता. तेरो बरी लागता ती भाजी. जालें रे नाजर जालें. चोय तें जॅली खावपा लागलें. आतां पापा आयस्क्रीम घेवन येयलो ती खायल्या त्या उपरांत तें आनी जॅली खाता. आतां तेका खबर ना हांवें जॅली केली म्हूण आनी तो आयस्क्रीम घेवन येयला. एश्यो दिसती पडपा. ती आयस्क्रीम चॉकलेट जाय तेका. केशें आहाय तुमी सगळीं. उठोलें च्या पी आतां च्या पितालें न्हिदोन उठोन. म्हाका लायक कोरें सब्सक्रायब कोरें कॉमेंट मारें आनी मुगे ब्लॉगा मिन्स कितें प्रॉब्लेम बी आहा जाल्यार सांगल्यार जाता. तेशें कोन्न प्रॉब्लेम ना म्हाका. आनी कितें सांगता म्हळ्यार तुम सगल्यांक देवान बरी भलायकीन दवरूं. आयज भायर सरपा आहलो हांव. तेका सांगलोलें या रे म्हूण भायर सरया रे मातशें भोंवयगा. तो म्हणपा लागलो गेम आसा नेक्स्ट संडे या. मागीर आतां चोया तेगे नेक्स्ट संडे येत जाल्यार. आनी तें बाय फेडपा गेलां. तेणें प्लॅन केलोलें मामा आज वच न्हू म्हूण. तें फेडपा गेलें न्हू सो तेका लागून. आनी हांव घराकू आहा रांदिता शिंवता आनी हें कोत्ता. सकाळ फुडें मिसा वयता आनी हेंच खंय गेलें ना कित्याक मागीर स्टॉक बा सगळें हाडो आसा शिंवपाचें आनी हें सगळें आहा. ओके मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान. मोग आसूं.